कल्चरल खंयच्यो कांयच अशें वेश ना पण कितें किंवा गाडी माती बॅच बॉक्साची गाडी आनी कितें ना कितें तकली बरी आसा कितें हें करूंक शकता एक बरें आर्ट्स तयार करूंक शकतात जिमानात असं विचार येतो की जे वेस्ट वस्तू असतात पळय त्याचा वापर करूया आणि परत एकदा मार्केटात हाडुया तेच मेन न्हू आमी आतां कितें म्हणटा कितें जाता मॉडर्न जे वस्तू वापरले भायर उडयतात न्हू पण तेजेर सुद्दां इवन हांव खूब दिवस सुद्दां बारीक बारीक करपाच्यो आनी कोणाचे ते सुद्दां कलेक्ट करता केन्ना केन्ना लायक कोणाचे कलर तेजे कॉम्बिनेशन कितें आर्ट्स तयार करप ते मागीर हें परत सरता आयज जे तुमी हे केला ताका लोकांची मागणी कशी आहा हां बरें ऑर्डर्स दिता म्हाका हांव ते पळय कितें पेंटींग हँड पेंटींग आतां ह्या तेंपार तुका पेंटींग हातीन पेंट केल्लें मेळचें ना प्रिंटींग हँड पेंटींग अशें पेंटिंग्स कोणाक करून मेळना म्हणून ती काम म्हाजें हांव काम करता म्हाका प्लेजर मेळटा आनी म्हाका मातशें कितें तरी आसा हातीन आमचे टॅक्नीक्स चलता एक कलाकार तुम्ही म्हणून कितें लोकांक सांगूंक शकता कलाकार कलेन आपूण सदांच कलेन जो कलाकार आसता पळय सगळेच कलाकार जे जल्माक येता पळय प्रत्येकाच्या हितून आनी कला आसता पण ती कला आपल्याक भायर काडपाक हें मेळप एक साधन मेळूंक जाय आनी प्लॅटफॉर्म कितें तें प्लॅटफॉर्म मेळप पण आतां ह्या काळान सगळे अशें बरोबर येवन प्रत्येक जाण आपूण कितें करता आपले कितें हे प्रोडक्ट्स आसा किंवा कितें आयडियाज आसा हे सगळे एकठांय घेवन येता ह्या एका वाटेन पळोवंक गेल्यार सगळ्यांक एक्सपोजर बरो मेळटा थोडे आसा भायर बायल अशी बास्केट करता आनी कोण खावपाचें करता खूब एक्सपोजर मेळटा तांकां हे सो त्या वटेन जर पळोवंक गेलें म्हजें पेंटिंग्स हांगा लायता अशें जायना की सगळे हांगा आतांच घेता पण ओवर द पिरियड ऑफ द इयर दे नो की बाबा विनय मांद्रे हाचे पेंटिंग्स अवेलेबल आसा ऑनलायन पळयता थंय थोडे तांचे म्हणटा फिजिकली पळयत जाल्यार ऑनलायन पळयच्या परस खूब वेगळें आसता सो त्या हातून पळयत जाल्यार एक्सपोजर डेफिनेटली ह्या मार्केटा बद्दल रिस्पॉन्स लोकांचा कसो आसा आनी तुमच्या पेंटिंगा बद्दल मागणी लोकांची कशी आसा म्हाका फक्त पेंटिंग्सूच सोडूं ना तुमी जर हांगा पळयत जाल्यार हांगा पेंटिंग्स आसा प्लस वी हॅव अदर एक्सेसरीज प्रोडक्ट्स एंड सो रेस्पॉन्स इज डेफिनेटली गूड इतलो हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लो पण रेस्पॉन्स बरो आसा हे आतां तिसरें वर्स हांव सो म्हाका खोशी जाता हांगा येवपाक मॉनिटरी गेन्स ऑर फायनान्शियल गेन्स इज सेकंडरी मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर एन आर्टिस्ट इज being able to showcase your art to others. So that is one of the best thing which I get from this market is getting an audience to come and see what I have to offer. पहिली म्हणजे ऑर्गनान जो जाता म्हाका वालोर करप कारण इतल्या नीट हातून ऑर्गनायज करप हातून खूब प्रकारचो एक स्ट्रेस आसतलो तांकां किंवा ऑर्गनायजेशन कितलें करपाक की प्रत्येक खूब जाण मागता आसतले जागो पण अवेलेबिलिटी इज लेस तुमी जे म्हणटा तशें थोडे म्हणटाले की वर्सान 2दा करून केल्लें चड बरें प्रॉबेबली इट कूड डायल्यूट इट प्रॉबेबली इट कूड बी गूड पण तुमी प्रश्न केलो की दुसऱ्या वाठारांत जर जाल्लो जाल्यार आनीकूय बरें कारण खुबश्या जाग्यार लोकांक एक्सपोजर आसना. So yeah, celebrating Aldona is an festival and it's of ideas. Because लोकां हाडून आनी स्टॉल्स घालपाक थोडे आर्ट हें आसा कला आसा तें एक्सपोज करपाक आनी तें बरें म्हाका लागता कित्याक सगळ्यांनी कितें गुण आसात ते आमचे शोकेस करून जाता. सो आमचे लोकल लोक आसात ते आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी रावतात ते फकत आल्दोना न्ही फकत आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी रावतात ते येतात तेंगे वस्तू दाखयतात थोडे विकतात थोडे डिस्प्ले करतात आनी अशें करून आमचे लोकांनी की आमचे ते सदां आशिल्ले टू हॅव दीस टायप ऑफ मार्केट टू प्रमोट आवर लोकल टॅलंट आनी सो इट इज बोथ आर्ट एंड क्राफ्ट with also household items and even food items. So I think this is a very good initiative which is taken and this is the 3rd year which we are doing. So किती वर्ष असे मार्केट ऑर्गनाइज होता? 30
2022, 2023, 2024. सो लोकांचो कसो रिस्पॉन्स आसा? रिस्पॉन्स बरो हातूंत फुडें तितले लोक आयलो आनी people are asking even to increase the timing and to try to have it more often, but it has to have its own time frame. You cannot have like Christmas cannot be repeated again. So if you're celebrating Navdana, people must look forward to the next edition of it. So it has to have its timeline, dateline. जो आमचो ट्रेडिशनल बिजनेस आसलो तो हांगासर तुमी केन्ना केन्ना दाखयतात पूण हे फुडें हो ट्रेडिशनल बिजनेस व्हडलो जावपाक कितें हें आसतलें? सो एक सांगता एक पाटी हे लोक आयले हिंगा आनी तेंगे स्टॉल्स कितें गायले इवन इफ दे पुट अप देयर ओन दिस थिंग लोकांक दिसता they get it through promotion which is done on Facebook, on social media, and they get this kind of an opportunity, interaction. I will also tell you something. If you come around, there are some visitors, apart from our very own people who are very top artists and all who are here. There are visitors who are coming from different parts of the world. Even foreigners are coming, and people, Indians who are very highly placed also are coming and visiting this place. And I think this way the word goes around. They had the visiting cards, they get thought details, get phone numbers of it, and this way it gets promoted to different levels. नाव सांग. रुक्मिणी. किती वर्सां जाली हे करता? आता 60-70 वर्सां. ते भुरगेपणांतल्यान सुरवात केली करपाक आनी करून मागीर बाजारान विकता. म्हापसा विकता. कितें कितें करतात? कितें कितें करता? आता जो लोक असले हितून इंटरेस्ट दिता करपाक. तशें की आमच्या